बाप्पा आमचो तूं मुकुरताय आमचे मोदें जेजूक धाडटाय हो मोगोळ कून दीन वाचता कोण आपलें जिवीत तुका पेटोवंक तुजें कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगूत सारता तुजें कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगूत सारता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मंगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुख दवरतेल्यांक मोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कोर. चड पोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सर्वेस्परा स्वर्गा संवसाराच्या रोचणारा आनी दुनिया स्वतंत्रताय सोडलेल्या आमच्या देशाक परजे राज स्थापन करून ह्या येद्या व्हडत्या राष्ट्राची जबाबदारी आमा समेस्तांचेर वांटून घेवंक तुवें आमकां निर्मिले. खरें आनी शाश्वत वर्तेपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय आनी तुज्या पुताची देख घेवन येरांक आमचे चाकरेक लावूंक सोदिनासतना आमीच उदारपणान येरांची सेवा करूंक आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव दिवंक तूंच आमकां चलून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पर असो उलयता पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्यां कडेन एक नवो करार करतलो पूण ताच्या पुर्वसां कडेन तांच्या हाताक धरून तांकां इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो देखून दोनी कोण तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतोच इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो. हें सांगता तो सर्वेस्पर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी समूर्त रिगोयतलो तांच्या काळजांचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पुरसाद. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी. हें सांगता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें बोगसणें दिवंक वेता
आनी तांच्या पातकाचो आनीक उगडास दवरचो ना. देवाचें उतर हें, मोच्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस बोवडत्या देवाक शेणोना येता आनी सर्वेस्पराचे सावलेक बिडार घेता, तो सर्वेस्पर म्हणटा तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. मोच्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकार्याच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाखोट्यां तो तुका लिपयतलो, ताच्या पांयां तुका आसरो मेळटलो. मोच्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. भाग्यवन पावलून तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या, सगळ्या आदी हांव मागतां तें हें, समेस मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनंती आनी दिनवासनेची स्तुती भोव करून राजा आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर आमचे पूर्ण भक्तीपणाचें आनी मर्यादेचें जिवीत आनी शांतीन आनी सवस्कायेन जियोवचें पासप. हें बरें काम आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक मानता तसले सगळ्या मनशांनी सोडवण जोडची आनी स्वताची ओळख घेतलोली ताका जाय. कित्याक देव एकलोच. देवा आनी मनशां मोदेस्तूय एकलोच जेसू क्रिस्त, तोय मनीस. ताणें समेस्तांचे सोडवणी पासत आपणाकूच बोली कशी समोर पिलो हाची गोवाय ताणें पुर्त्या काळार दिली. देवाचें उतर हें, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. स्वता पोरमणे आनी मोगान जियोन जो आमचे मस्तक त्या क्रिस्ताचे सारकें घेसोर. सगळ्या वायटांनी आमी वाडत वेतोल्या. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. जुवावा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलेलो त्या जुदेवांक म्हळें, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीश जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. ताणें ताका म्हळें, आमी आब्रामाची संसद आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्ना जावंक ना. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर? जेजून तांकां प्रतिपाद केलो, हांव तुमकां सोत सांगतां, पातक करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरोना, पूण पूत तो सदांच घरांत आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तो तुमकां खरीच सुटका मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळभाव भयणीनो, आयज सावन आसा पोरचे राज्याचो दीस आनी ह्या दिसा पयले वाचप आमकां सांगता की आमी समृद्धी प्रमाणे चलोवंक जाय. आनी ही समृद्ध हांगा थंय ना, देवान ती आमच्या काळजान भितर रिगोयल्या. तर आमच्यान
कितें बरें तें, कितें सारकें तें, कितें नीत तें आमकां कळोन येता, कित्याक आमी ते पारखिता, देवाच्या आदारान पारखिता. ही समूर्त आमी समृद्धी प्रमाणे चल्ल्यार आमकां खरी स्वतंत्रताय मेळटा. दुसरें वाचप आमकां सांगता आमी अधिकाऱ्यां खातीर मागणें करूंक जाय. पावलो म्हणटा, मागणी, विनंती, दिनवासनेची स्तुती करात, भोव करून राजा आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर. आनी शेकीन जेजू आमकां सांगता की खरी स्वतंत्रताय आमकां मेळटली जेन्ना आमी पातकाचे गुलाम जावचे ना आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलतले. जेजूच्यानूच आमकां खरी स्वतंत्रताय दिवंक जाता. त्या पासत आमकां वायटापणांतले गुलामांतले पयस करूंक जेजू लागीं मागणें करुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना समेस्तांनी भेटोवची. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वींतला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हजे भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोडपत बेदार बापा, आमी तुजी भुरगीं आनी तुजी स्वतंत्र पुरसां. आमचे उपकारी मोन दाखोवंक आमच्या देशाची फळां वो उंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता. तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतले तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्राचेर आनी राजकारभारांचेर तुजो शुभम आशिर्वाद घाल. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी व्हड, तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय आपले आवय कांकवार मारयेक पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रायेची खुन्ना आनी भरवां तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा
तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गेच्या स्वर्गदुता भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 nalmaranso sorbes por tu, sorgani संसार, borla तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस पोराचे नावी, येता कासोय, उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेली पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पयलींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतले, हें म्हज्या उगडासा खोराक. Bavartazo good purgatoria, Jesu mero, Jesu जीवन साला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच पोरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोंडुतां आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच पोरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान उतरेकता.
तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक। सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतान मुडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवे शाबावार्ताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ। सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक। सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं। एकामेकाक शांती दिवया। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर। देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी। आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोर नेवोडमी आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं। सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां। ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी मोकोत दिवं। ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां। सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां। तुका म्हजे सवे घेवंक हांव आशेतां। म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां। तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां। तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव। तुजे सोडशिलो पयसां केदींच निर्मी नाका। सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये। जेजू तुझ्या प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय। जेजू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय। प्रिती मोग आसता थंय मातमेपण बसता। प्रिती मोग आसता थंय दया बसता। जेजू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय। जेजू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय। सोडपदवेदारा आनी काकोतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय। संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय। ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां। हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां। हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओदमी कोठाय फावो जावंक आमी मागतां। हे प्रार्थन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया।
सर्वेस्परा तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां सदांच पोसताय. तांचे वरवीं जेजू कडेन आमचो एकवट दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ली सेवे चाकरीची देख घेवन सोमेस आमच्या भारती भावा भयणीच्या हिता खातीर संपूर्ण त्यागान आनी उदारपणान वावरूंक आमकां उर्बा दी. अशें एक दीस पृथ्वीच्या सगळ्या लोकां बरोबर एक पोरसा कशी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत आमकां एकठांय हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Maria mai curpeci, cota vin sol moleri, Maria mai mocia Jesuci, Maria mai moci, Maria duba paci, potin getu atmiaci, Maria mai putaci, Maria mai moci, bodul obtu cenau, kalsan mocha bopta, moba vorti gorsan, ciber moche keroeta, moga ci mai moci, tuce vengentricta, Maria, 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 Maria moci mai, Maria, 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 Maria moci mai. मगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां खुशाल बरी पोरचे राज्याचो दीस आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.